आयज आमचो रवी पात्रांव हो संवसारांचो ना जाला तेन्ना एक पोकळी निर्माण जाली एक समाजान, भंडारी समाजान. म्हणजे एक अशें जाला की एक आमचो बरो एक नेतो आनी जो समाजा खातीर जे बरें योगदान तेजें आहा आनी खूब तेणी समाजाक सांबाळून घेतला. जेन्ना तो 1984 जेन्ना निवडून येयलो तेन्ना पर्यंत ते आज पर्यंत तेजें जे कार्य आहा समाजा खातीर आनी तशेंच इतर समाजा खातीरूय तेजें खूब कार्य आहा. शिक्षण क्षेत्रांत म्हणटू मागीर ओबीसी आमकां ओबीसी मेळपाक लागून तेजें बरें कार्य आहा. ओबीसीकूय तेणें आमकां बरो सपोर्ट केलो. तेन्ना अश्यो जायत्यो विविध गोश्टी आहा. मुणकारांक लागून तो झगडलो. म्हणजे पात्रांवाचें जें योगदान आहा जें समाजा खातीर आनी बहुजन समाजा खातीर चड करून तेणी काम केलें हें आमी विसरणे सारकें ना. आनी सदां तेजो आमचेर समाजाचेर उपकार हो आसतलो. आनी तशेंच तेजे फॅमिलीक आमचो सदांच भंडारी समाजाचो तेंको आसतलो आनी आमी तेज्या फॅमिलीचे फाटल्यान आसतले. तशेंच आतां आमचो रितेश हांगा राजकारणान आहा तेन्ना हांव आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन मागता सबंद गोंयच्या भंडारी समाजाचे वतीन रितेश नायकाक तेंच्यांनी एक मंत्रिमंडळान इमिजिएटली एक स्थान दिवचें आनी 6 म्हयन्या भितर ताका इलेक्शनाक निवडून हाडपाचें काम बीजेपी करतले आनी तेच्या बरोबर आमीय आसतले. तेन्ना जेणे करून ही समाजाची धुरा तेजे नवी म्हणजे दुसरी पिढी म्हणजे पात्रांवाच्या फाटल्यान ते दोग जण रितेश आनी जो रॉय आहा हे समाजाक फुडें घेवन वयतले आनी बहुजन समाजाक तशें इतर समाजाकूय ते सांबाळटले अशें म्हणून हांव मागता. आनी तेंच्या आत्म्यांक शांती मेळची अशें आनी तेंच्या फॅमिलीचे बरोबर आमी सदांच भंडारी समाज उबे आसतले फाटल्यान.